सी आयज आमी सांगे म्युनिसिपालिटीची जी आमची शिमतोर हा कॅथलीक सिमेंट्री ह्या सिमेंट्री कडेन जे झाड आयज हा हें झाड आयज हिंगा पडिल्लें हा आनी हें झाड इतले तेंप जालो ह्या म्युनिसिपालिटीक आमी डेप्युटी कलेक्टरान तांकां परमिशन दिलें फॉरेस्टान दिलें हें सगळीं झाडां आयज ऑन रेकॉर्ड हा की ती मारपाची आनी डेंजर ट्रीज म्हणून ही म्युनिसिपालिटीनूच क्लॅसिफाय केल्लीं झाडां सांगे म्युनिसिपालिटीचे सुपरवायझराक घेवन क्लॅसिफाय केल्लीं झाडां आयज सुद्दां ती मारली ना आयज जरी शिमितेरेन काल फेक्टी जाल्ली हा आमची ऑल सोल्स डे ह्या ऑल सोल्स डेच्या दिसाक कितलोसो लोक काल वयर गेला सोगले येयला दीसभर तें चालू आसलें ताच्या पयल्या दिसाक लोक आपल्या घरच्यांच्या फोंडार न्हेसोवपाक फुलां घालपाक निवळ करपाक वयर गेला सोगले येयला ताच्या पयलीं म्हजो एक बरो क्लोज सपोर्टर आनी एक म्हज्या गांवचो बाब ते जी हांच्या फ्युनरलाक भरपूर लोक उणे हजारभर लोक वयर गेला सकयल देंवला म्हयन्याचे लोकांचे मीस आसता कितलेशे लोक वयर वयता सकयल देंवता त्या सायडीन ट्रायबल वेलफेराचो सेंटर हा तांचो स्टाफ ह्या सायडीन वयर वयता सकयल देंवता हिंगा एक 3-4 घरां हा ते लोक रावता होच तांकां रोड वचपाचो येवपाचो एकूच सांगता सांगेकारांक की आयज तुमी चिंतपाची गरज आहा की ही जी शिमतोर हा ह्या शिमतरी कडेन हें जें झाड पडलां आतां पडलां सांजेच्या टायमार हें गुलमोहराचें झाड हें सेम झाड जें झाड आमचे बाय अनिता पुलीस स्टेशना कडेन वयर चडटा आसतना ताजेर पडून ताजें डेथ जालें तें सेम झाड आतां पडलेलें हा हें झाड हे लोक देंवता चडटा आसतना पडलेलें जाल्यार 10 ते 20 लोकांक घेवन वचपाचें गाडयो चेप्पाच्यो मोटरसायकल्यो चेप्पाच्यो काल आमचें मीस जालां सकाळीं 6:30 वरांचेर केन्ना पडलेलें जाल्यार तेन्ना सुद्दां जावपाचें सो दीस शोज द नेग्लिजन्स ऑफ लोकल बॉडी जी आहा हांचें नेग्लिजन्स दिश्टी पडटा आनी हें निग्लेक्ट करपाक लागिल्लें आहा हें आयज दिसपाक पडटलें आहा कारण आयज जो हिंगातलो आमदार आहा तो एक व्हडलो आपूण नौटंकी म्हणटा आनी ताची जें डायरेक्शन आहा तो आपण एक डायरेक्टर म्हणटा तियात्राचो नाटकाचो डायरेक्टर तो डायरेक्टर म्हणटा आनी तो मागीर असलीं झाडां बिडां पडलीं तो मागीर तांकां शिकयता कशें झाड मारपाचें कशें झाड चिरपाचें आयज तो डायरेक्टर हिंगा ना पूण त्या डायरेक्टराक हांव सांगपाक सोदतां हिंगाच्या लोकल आमदाराक सुभाष फळदेसायाक की बाबा तुवें जी झाडां मारपाची सुरवात केल्ली दाण्यार सावन ती मदें तुवें बंद दवरल्या अरे प्रत्येक फावटी आमी तुमकां याद करपाची झाडां मारपाक प्रत्येक फावटी हांवें प्रेस घेवपाची प्रत्येक फावटी फाटीं लागपाचें प्रत्येक फावटी मेमोरंडम करपाचें सगळीं कामां जरी ह्या आमदाराची फाटीं लागून हांव करून घेता जाल्यार हो आनी आमदार कित्याक जाय आयज चेअरपर्सन म्हणटा आमचे कडेन फंड ना ती आयिल्ली हिंगा कळ्ळें हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे फायर ब्रिगेडीक त्या टायमार हांवें फोन केले हांव ह्या स्पॉटार पयलीं पावलो म्हाका कांय लोकलांनी फोन केलो की अशें अशें जालां हिंगातले लोक वयताले तांणी फोन केलो हांव तांकां देव बरें करूं म्हजे वाड्यातले लोक ते तांणी म्हाका फोन केलो मातशें अशें जालां हांव रोखडोच हांव घरा आशिल्लो जेवतालो हांव लेट आयलो खंय गेल्लो कलेक्टरान मडगांव हांव हिंगा येवन पयलीं फायर ब्रिगेडीक फोन केलो सांग्या वयल्या PSIक फोन केलो आनी तांचे मागलें की बाबा आयज तुमी हांगा जाता तितले बेगीन येवपाची गरज आहा आनी ते ताबडतोब फायर ब्रिगेड येयले कुडचड्यासून तांकां देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा सांगेच्या पुलीस स्टेशनाक तांकांय देव बरें करूं म्हणटा पूण हो आमदार जो आहा हो आमदार आयज फक्त हिंगा नौटंकी करपाक लागिल्लो आहा नौटंकीच्या पलीकडेन आमदारालें कांयच जायना आयज सांगेच्या पुलीस स्टेशनाचेर ह्या स्वताच्या कावन्सिला म्युनिसिपालिटीचेर हांवें कंप्लेंट दिल्या की जो पर्यंत ही डेंजरस ट्रीज जी क्लॅसिफाय केल्यात फॉरेस्टान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्युनिसिपालिटीन ती जरी मारना जाल्यार हाल्यां तुमी क्रिमिनल प्रोसिडींग्स ही सांगे म्युनिसिपालिटीचेर सुरू करची अशें लेटर हांवें सांगेच्या PIक केलां कंप्लेंट दिल्ल्या कंप्लेंट फायल केल्या कारण आयज म्युनिसिपालिटी सुशेगाद न्हिदलेली आसा शिंदरी घालून आनी हांचो आमदार जो आहा हे आमदाराक कितें म्हटलें की जाल्यार मागीर ते कांय लोक सांग इतले आबूज जाता हो आमदार जेन्ना काम करना हो आमदार जेन्ना कांय ताका पडून गेल्ले ना जाल्यार हो आमदार आयज खंय आहा ह्या आमदारान विचार करपाची गरज आसा आनी सांग्यात जी हिंगातल्या नेत्रावळी म्हटल्यार जी डेंजरस ट्री क्लॅसिफाय केल्ली आहा जाल्यार ती मारपाची गरज आहा आयज हो आमदार रावता काय कितें कोण तरी आनीक फावटी झाड पडून मरपाक जाय कोणाच्या घरार तें झाड पडपाक जाय कोण झाडां पोंदा चिड्डोवपाक जाय अशी करपाक तो आमदार रावता काय कितें हो व्हडलो एक प्रश्नचिन्ह आहा सो हांव मागता ज्यो लोकल ऑथॉरिटीज आहा ह्या लोकल ऑथॉरिटीजान हेजे सो कॉग्निजन्स घेवपाक जाय चीफ ऑफिसर बाब सिद्धार्थ प्रभूक हांव रिक्वेस्ट करता एज अ चीफ ऑफिसर एंड एज अ मामलेदार तुवें हातूंत लक्ष घालचें डेप्युटी कलेक्टर बाब मिलिंद बेडीप हाकाय रिक्वेस्ट करता फॉरेस्टाक रिक्वेस्ट करता आनी जे हिंगा लोकल जे हे आहा कावन्सिलाक रिक्वेस्ट करता की कावन्सील आयज फ्लॉप जाल्लें आहा आनी हे कावन्सील आयज धडगत ना कावन्सिलाची फक्त आमदाराक कितें म्हटलें जाल्यार मागीर बसून प्रेस घेवपाची आनी प्रेस घेवन लोकांची तासणपट्टी करपाक हाजे पली कडेन कांयच जायना ह्या म्युनिसिपालिटीन आमी कितले फावटी रेजोल्युशन घेतली हांवें घेतली फौजियान घेतली रुमाल्डान घेतली तांचे भितर सुद्दां कावन्सिलरांनी घेतली पूण कांयच ह्या म्युनिसिपालिटी कडेन जायना
आणि हो तांचो जो रिंग मास्टर हा तो रिंग मास्टर म्हणटा आपूण एक कितें तरी श्रेष्ठ कसो, पूण ह्या रिंग मास्टरान आयज कितें जाता तें दाखोवपाची गरज आहा. जी ताणें झाडां मारपाक सामकी अशें मार तशें मार ती एक्टिंगां करून तियात्रान नाटकान करता तसली पळय ती एक्टिंगां करून ताणें सुरू केल्ली झाडां मारपाक, पूण ती मदीं बंद केली. परत परत ताका याद करची पडटा. तो ताजें म्हाका दिसता बरोच ना तकलेन याद करची पडटा, सांगचें पडटा की बाबा तें झाड मार म्हणून. आयज इतलेंच वायट दिसता की आमचो लोक जो मिसाक वयता, म्हयन्याच्या मिसाक वयता, तो लोक जरी वयता आसतना हें झाड पडलेलें, हें गुलमोहराचें झाड जें बाय अनिताचेर पडून अनिता एक्सपायर्ड जालें, तें झाड आमच्या लोकांचेर पडलें तर कितलोसो लोक हिंगा मरपाक शकतालो. सो हाजें कॉग्निजन्स घेवन आतां पूण म्युन्सिपालिटीन आमदारान मातशें न्हिदला तो उठपाची गरज आहा. आनी उठना जाल्यार आमदाराक कसो उठोवपाक जाय तें म्हाका बरें कळटा. देव बरें करूं.